मंगलम भगवान विष्णु, मंगलम मधुसूदनः, मंगलम देवकी पुत्रः, मंगलम गरुडध्वजः, श्रीरामं हनुमत् सेव्यं, श्रीकृष्णं भीमसेवितं, श्रीव्यासं श्रीमदानंद तीर्थसं सेवितं भजे। ब्रह्मान्ताः पुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रीपतिः, आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्म। श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। आताची आरवी भट्टानं ताईल वक्तव्यात सांगले की कारवारचे लोक अत्यंत भाग्यवान म्हणून की स्वामी तासाची 6 दिवसाचे मुक्काम स्वामीनांगा अनुग्रह केलाय इत्यादी, त्या निमित्तान भाग्यवान म्हणून ताईल वक्तव्यांना स्वागत भाषण सांगले। किंतु ताचे किंताची विषय विंगड असा, आम्ही मुक्काम दिले ना आणि मुखार केना आम्ही मुक्काम दिताले एक्सेट्रा एक्सेट्रा उरताले। किंतु ताजे किंता चड भाग्यवान कितें की म्हळ्यार हे आमगेले मठ बांदिले आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामी 20वे स्वामी, आम्ही 24वे। आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामी 20वे पीठाधिपती। आमगेले संपूर्ण एक 24 स्वामी हांतू आमगेले परंपरेंत इंदिराकांत तीर्थ स्वामी ख्याती, तांगेल एक तेजस्वी ओजस्वी एक तपस्वी स्वामी म्हणून आम्ही उठ्ठू लोक तांगेल आराधन करताची, मस्त लोक तांगेल पुण्यतिथी दिवस येऊन गेले तांगेल एक प्रसाद ग्रहण करताची। म्हण आमगेल परंपरेंत इंदिराकांत तीर्थ स्वामीले एक गौरव, तांगेल कीर्ती, तांगेल एक शब्दाक तांणी कसं तरी एक शब्द सांगल्यार ते सत्य जाता अशें म्हणून मस्तीतले तांगेल प्रख्याती आसा। तसल प्रख्याती असेल तसले स्वाम्यांनी संपूर्ण तांगेल आयुष्य कालांत तांगेले संन्यासी जीवनांतू मठ जावं खंय तरी बांधल्यार म्हळ्यार ते कारवारांत मात्र बांधले। आणि खंय मठ तांणी बांदिल्लो विशयूय ना, तांगेले संपूर्ण संन्यासी जीवनांतू मठ बांदिल म्हळ्यार कारवार मठ मात्र, आणि खंयचेही मेळना। आमगेले प्रिय गुरुवरे स्वाम्यानं अख्खी 12 मठ बांधले, एक बेळगाव बांधले, हुबळी बांधले, अनेक बांधले। किंतु असले इंदिराकांत तीर्थ स्वामीला केन्ना आमी नाव घेताची तांगेल तितलं प्रख्यात असल्यार वयकेची तांणी कारवारच्या लोकांक मात्र चूज केले, कित्याक म्हणून आमकां गत ना। तर कोण कारवार लोक त्या निमित्तान भाग्यवान, तसले तेजस्वी ओजस्वी स्वाम्यानं कारवार लोकांक मात्र चूज केल्या म्हणून आमगेले आम्ही कित्या भाग्यवान, तुम्ही भाग्यवान जाले तुमगेल गावांत बांधले म्हणून आम्ही कित्या भाग्यवान की म्हळ्यार 2021 आम्ही पीठारोहण जाले 2 वर्षानंतर हे शतमानोत्सव तांणी बांधिल तसले मठाचे शतमानोत्सवाचे कार्यक्रम आमगेल एक मार्गदर्शनार जातास म्हणून आम्ही एक भाग्यवान जाले। आणि कसं एक्स्ट्रा ऍड करेत की म्हळ्यार तुमगेले लेखांक कसं दिसतास की म्हळ्यार 1923 अंतू स्वाम्यान हांगा मठ बांधले आणि 2023 अंतू ताजे शतमानोत्सव कार्यक्रम जाता आसा। आयच्या दिवसाक 2 संख्येचे नंबर 2 संख्येचे महत्व आसा। नंबर 2 संख्येचे महत्व कसं की म्हळ्यार आमगेले गुरु तांका 1972 अंतू तांका आश्रम तांणी पीठार आयले। 1967 अंतू तांका आश्रम दीक्षा जाल्ले। 1972 तांणी पीठेर आयले आणि 1973 कारवार मुरलीधर मठाचे 50वे वर्ष। म्हळ्यार आमगेल गुरु पीठेर आयले नेक्स्ट इयराकची तांका कसं सुवर्ण महोत्सव करच्याक तांका अवकाश मेळ्ळो। आमगेल कसं की म्हळ्यार 2021 आम्ही पीठेर आयले आणि 2 वर्षानंतर 2023 आमका शतमानोत्सव करच्याक अवकाश आमकां मेळ्ळो 2 वर्षानंतर। सो आम्ही सांगले 2 संख्येचे महत्व आसा म्हणून 2 वर्षानंतर आमकां अवकाश मेळ्ळो। सेकंड कसं की म्हळ्यार आमकां शतमानोत्सव मात्र दिसता आसा
100 वर्ष मात. किंतु मठ बांधून 100 वर्ष झाले, किंतु जाग घेऊन कितलं वर्ष झालं कोणाक गोत ना. जाग घेऊन 120 वर्ष झालं असा, 120 इयर्स झालं असा. अर्थात तुमगेल्या आयुर्दायांत तुम्ही कसं म्हणतात 60 इयर्स झालं पुढे तुम्ही कसं म्हणतात कसं षष्टब्दी पूर्ती शांती करताची. अर्थात तुमगेले जन्माक खंयचे संवत्सर आयुल उरता 60 येताक त्याची सायकल रिपीट जाता. म्हणजे संवत्सराचे चक्र 60. एक संवत्सर चक्र पूर्ण जावचे 60 संवत्सर तुम्ही दांटल नंतर एक संवत्सर चक्र पूर्ण जाता. म्हणजे आमगेले मुरलीधर मठाचे जाग घेऊन 2 संवत्सर चक्र पूर्ण झाले आणि परत 2 संख्येचे महत्व आहे. तो स्वाम्यांनी पिठारून झाल्यानंतर 2 वर्षानंतर शतमानोत्सव. तशीच आमगेले हे कारवाराचे जाग कसं नसा प्राप्त जाऊन घेऊन 2 संवत्सर चक्र पूर्ण झाले. 60 + 60 120 इयर्स झाले. तिसरेच 2 खंय म्हळ्यार तुम्ही आज प्रोसेशन केले. तुम्ही प्रोसेशन खंय आता बिट्स सर्कलातून आरंभ करून गेलो. तुमगे फर्स्ट सर्कल येता सुभाष चंद्र बोस थंय तुला नाही मला 5 निमिषा भितर जाऊन गेला असेल आमगेले कार्यक्रम. किंतु तुम्ही उठू सुभाष चंद्र बोस केले, छत्रपती महाराज झाले, कडे आंबेडकर झाले आणि येतके पण आणि काय आणि फिरत गेले. फिरून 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 हांगायला टोटल कितले किलोमीटर झाले 2 किलोमीटर झाले. तुम्ही त्या आलोचन केलं ना किंतु देवानं तशी घडोसून दिल्या. त्यातून हांग कृष्ण बशील असा ताक कशी जाऊ का तो कोण घेऊच्या जाता म्हण किती रे आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामी हांग कृष्ण दवाचे. त्यातून आम्ही सांगतानी जाऊ चुटू बऱ्या कमी आमक गोत नाशिला इतल्यानी होड सुक्त जाता म्हणून. किंतु आजी आम्ही उठू पळयताना बीट सर्कला तुलना ते पिकलेलं हॉस्पिटल पर्यंत 1 किलोमीटर जाता. पिकलेलं हॉस्पिटल तुलना हांगा मुरलीधर मठाक आणि 1 किलोमीटर जाता. टोटल 2 किलोमीटर. सो अशी 2 आणि 2 संख्येचे महत्व आज आमक प्राप्त झालं असा. नेक्स्ट कसन की म्हळ्यारी हे मठ जाग घेतील संवत्सर शोभकृत संवत्सर आणि स्वाम्याला शतमानोत्सव वैकेची शोभकृत संवत्सराकची प्राप्त झाला असा. त्यानं वैके शोभकृत अत्वैके शोभकृत प्राप्त झाला असा. ताजे किंताची चढ कसन की म्हळ्यारी आमगेले हे जागो घेतील दिवस 16 डिसेंबर 1903 आणि आज आम्ही भितर प्रवेश करतो वैके 16 तारीखाकच. तो त्यांना जाग घेतील वैके 16 तारीखाक शतमानोत्सव कार्यक्रमाक स्वाम्याले आगमन वैकेची 16 तारीखाक जाता असा. त्या नेशीची आमगेल्या परंपरेंतू 16वे स्वाम्यानं 1810 नांतू त्यांनी कडवाड मठांतू स्वाम्याले आगमन झाले, स्वाम्याले वास्तव्य झाले 1810 नांतू. 16th स्वामी आमगेले 18वे स्वामी पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वामी त्यांनी सुंकेरींतू 1843 अंतू त्यांनी थंय व्यंकटरमण देवाक प्रतिष्ठापन करून घेतले. आज लागी 180 वर्ष झाले 180 इयर्स झाले आणि 20 वर्ष गेल्यानंतर थंय द्विशतमानोत्सव. सो सुंकेरी व्यंकटरमण देवस्थान स्थापन आणि थंय मूर्ती प्रतिष्ठापन केले आमगेले पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वाम्यानं. कडेरी आमगेले 20वे स्वाम्यानं हांगा मठ बांधले इंदिराकांत तीर्थ स्वाम्यानं. इंदिराकांत तीर्थ स्वाम्यानं मठ बांधचे निर्धार घेतले किंतु जबाबदारी तांगेले शिष्यान म्हण आमगेले परमेश्वर गुरु 21वे स्वामी तुमक ते 100 मळ लोकोंतू आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामी दिता आसाची आणि तांगेले शिष्य दिसता आसाची. अर्थात कसन की म्हळ्यारी 20 आणि 21वे स्वाम्यानं ते उठू कार्य करून घेतले. आज आमगेले प्रवेश 16 तारीखाक निर्गमन 21 तारीखाक लक्ष्मीनाथ तीर्थ स्वामी तुलेना आमगेले परमेश्वरी गुरुवर्य स्वामी डेटाकची ह्या उठू कार्यक्रम जाता असा 16, 17, 18, 19, 20, 21. सो ह्या उठूची प्री प्लॅन्ड नाही. त्यांनी आयले आम्ही कुमटा मुक्काम आशिले. ऍक्च्युली 15 तारीख आशिले
15 तारीख आशिल्ले कडेरी कसकी एक विषया निमित्तानं आमका कसकी दुसरं कार्यक्रम आशिल्ले निमित्तानं आम्ही ते 16 तारीखा केले. तेन्ना हे उडक आसनाशिल्लें. किंतु आता प्रोसेशनान तू 1 तास तुम्ही प्रोसेशन केला, टाइम आशिल्ले, थोडे आलोचन केलें, तेन्ना हे उठूची भायर पडले. 16 तारीख तुलें 21 तारीख लक्ष्मीनाथ तीर्थ स्वामी तुले ना आमगेले परमेष्ठी गुरुवर्य कसं तांगेले पीठाधिपती संख्या आसा ते संख्येक समजावून घेऊन तारीखाकची हे कार्यक्रम जाता आसा. असल एक आमगेले एक इतिहास आशिल्लो तसले एक अवकाश आमकां प्राप्त जाले. तेन्नाशी आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामेले एक अष्टक आसा. तांतू कसं बरयलें की म्हळ्यार कारवारे नगरे सुशिक्षित नरे विद्या कला द्या करे म्हणून न्हू तांतू सांगिल्लें आसा. हे कारवार गांव कसं आसा, नगर आसा, हे सुशिक्षित नरे हांगा सुशिक्षित जाले तसले लोक आसाची म्हणून न्हू तांतू उल्लेख केल्लो आसा. तेन्नाशी विद्या कला आदी आकरे. विद्या म्हळ्यार हांगा पहिले शिक्षणाक खंय वचचें असलें पयलीं कारवारा पेटयत आशिल्ले आनी तितलें थंय महत्व नाशिल्लें, तातूंत कारवारान पेटयत आशिल्ले. आनी कला कसले तरी कल शिक्षण हे आसल्यार कारवार तेन्ना फेमस आशिल्ले. तातूंत आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामेले अष्टकांत कसं बरयलें की म्हळ्यार कारवारे नगरे सुशिक्षित नरे विद्या कला द्या करे म्हणून बरयलें आसा. आमचे कडेन कळ्ळें की सुशिक्षित कित्याक आसा म्हणून. आज आम्ही संपूर्ण प्रोसेशन पळयत आसाची एक रोड व एक कंजेस्टेड ना, तेन्ना हुशार आशिल्ले तेन्नाच व्हड रोड करून घेवन दवरिल्लो आसाची. म्हळ्यार कारवारचे लोक कितले बुदोवंत आशिल्ले म्हणून न्हू हाजेर कळटा. तातूंत आमगेले परंपरेचे पुराणिकान ताणें बरयल्लें तसलें अष्टकांतू सुशिक्षित नरे म्हणून न्हू ताणें बरयल्लें आसा. ते न्हयशीची आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामीक कृष्णालेक मस्त तांकां भक्ती आशिल्ले, आवड आशिल्ले. त्या निमित्तान हांगा मुरलीधर कृष्णाक तांणी प्रतिष्ठापन केले. आमगेले हे मठ प्राप्त जावचेक मठ आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामीन उभारले. किंतु जागो आमकां एक कुटुंबा तर्फेन आमकां हांगा प्राप्त जाले. केन्नाही स्वामी डायरेक्ट कारवाराक येवचेक जायनाशिल्ले. केन्नाही स्वामी पयलीं कसं नाशिल्लें की म्हळ्यार गोवा पोर्चुगीज रुलांत आशिल्ले आनी कारवार ब्रिटीश प्रोविन्सांत. सो पोर्चुगीज म्हळ्यार हेद्दारी कसं म्हणटाची नाजाल्यार रहदारी कसं आसा थंय तुलेन ब्रिटीश प्रोविन्सांत येवपाक जाल्यार परमिशन घेवंक आशिल्लें. आनी तेन्ना तुमगेले आतां कारवार फेमस आसा बट तेन्ना 2 गांव फेमस आशिल्ले, एक कडवाड आनी एक सुंकेरी. सो एंट्री पॉइंट ब्रिटीश प्रोविन्सांतू एक सुंकेरी नाजाल्यार कडवाड आशिल्ली. ते उत्तर भागांत येता. कडवाड ते उत्तर भागांत येता. सो त्या निमित्तान कडवाड म्हणलें नांव कशें आयलें म्हणलें वैकेची आमगेलांत उल्लेख दवरले तेन्ना कडेयवाडी म्हणून आशिल्लें. कडेय म्हळ्यार कन्नडांत कसं म्हळ्यार लास्ट आशिल्लें तसलें गांव म्हळ्यार तुमगेलें कडवाड आशिल्लें. आनी सुंकेरी कसं की म्हळ्यार सुंकद केरी म्हणून सांगता आशिल्लें. सुंकद केरी म्हळ्यार तांगे कडच्यान टॅक्स वसुली करचे. टॅक्स वसुली करता आशिल्ले निमित्तान सुंक म्हळ्यार ते आमी एक पंता कन्नडान बंददाರಿಗೆ सुंक इल्ला म्हणून एक गाद आसा. सुंक म्हळ्यार टॅक्स. ते टॅक्स कलेक्ट करचे तसले गांवाक सुंकेरी म्हणून सांगता. एक सुंकेरी एंट्री पॉइंट उरता आशिल्ले नाजाल्यार कडवाड हे 2 गांवांतल्यान एंट्री पॉइंट आशिल्ले. केन्नाय स्वाम्यान आयले त्याची तुमी सांगली वेंकटरमण देवस्थानांत वास्तव्या की नाजाल्यार कडवाडांत वास्तव्या की अशी उरचे आशिल्ले. कारवारांत आनी तेन्ना अवकाश नाशिल्ले. किंतु हांगा एक हळदीपूर कुटुंब रामचंद्र हळदीपूरकर तांगेले कुटुंबान हांगा आमगे इंदिराकांत तीर्थ स्वाम्यान आयिल्ले तेन्ना तांणी एक बायल मनशी लक्ष्मीबाई म्हणून तीन प्रार्थन केले की स्वाम्याले पर्तगाळी मठाचे एक शाखा मठ कारवारांत जावं काम. आणि तिगेल बामून तिम्मप्पा श्रीनिवास हळदीपूरकर बामणान निधन जाल्या नंतर एक पतिव्रता स्त्रीले एक कशी कल्पना उरता म्हणजे कितें तुमी सांगले
बामणाक दिव काम नशिले बामणाल निधन झाले बायलीनं ते सत्य करून केले बामणाल कसं एक इच्छा आशिल्ले ते पूर्ण करून दिले आणि लक्ष्मीबाई तिम्मप्पा श्रीनिवास हळदीपूरकर तिणे 15 गुंठ जागो केन्ना 1923 1903 अंतू तिने दान केलं खाली दान केलं ना आम्ही केलो पण कसं करतात की म्हळ्यारी आता गोरवणी असल्यारी ना त्या गाय दूध दिना जाल्यार आम्ही कसं करता की म्हळ्यार कोणाला एक गोशालेक दिताची आणि आम्ही बाहेर सरताची किंतु ती बायल मनशीन तशी केली ना तिने ती बायल मनशीन कसं केली की म्हळ्यार जाग वैके दिले जाग दिवन हळदीपूर गांवचे तांणी हळदीपूर गांवांतू तांगेल एक जमीन आशिल्ली आणि त्या जमिनीन तू बागायत म्हणून सांगतात बागायत म्हळ्यार तोट कोरिंगे न्हू अशी हे करता तांच्यान कसं उत्पन्न येता आणि तेन्नाच उत्पन्न कितले काय म्हळ्यार वर्ष प्रति 119 रुपये 100 वर्षा पहिले 119 रुपीज प्रति वर्षाक त्या जमिनातून प्राप्त जाता आणि त्या वैकेची हांगा मुकाविले मठ म्हळ्यार जाग दिल्यारी मात्र जायना जाग दिवन मठ वैके बांधका फाल्यां कसं एक धार्मिक कार्यक्रम जावका त्या आलोचनेरी ती बायल मनशीन हळदीपुरांत आशिल्ली तसले बागायत जमीन वैकेची त्या वैकेची जमीन दान करून दिली म्हळ्यार ती बायल मनशीले एक विचार धोरणा त्यातून आमगेले त्यातून सांगितले सुशिक्षित नरे एज्युकेटेड अशी लोक मात्रची अशी आलोचन करचे जाता त्यातून त्यांना सांगले कारवारे नगरे सुशिक्षित नरे म्हणून हांगुटू सुशिक्षित आशिल्ले तसले लोक आसाचे म्हणून न्हू ते उल्लेख केला आणि तीन बायल मनशीन 119 रुपीज प्रति वर्षाक मटा प्राप्त जावन कारवारचे कसने वहिवाटांतू खंयचेही कमीपण यानाशी चलची कितीरी ती लक्ष्मीबाईनं तिने हे केले हांगा ही हळदीपूर कुटुंब आयली उरताले तांगेल कुटुंबानं हे जमीन दान करून जमीन दान केल्ले 20 वर्षानंतर त्यांनी हांगा मठ बांधले एक्चुअली 20 वर्ष कितें गेले 1903 तू जाग प्राप्त जालो 119 रुपीज एवरी टाइम मिळता आशिल्ले इतल्यानी मिळत आशिल्ले तेन्ना बांदीत आशिल्ले एक्चुअली आमकां दिसता आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामी 20वे पीठाधिपती आशिल्ले निमित्तान 20 वर्षानंतर तांणी बांदील उरता म्हणून आमकां दिसता आसा कित्याक म्हळ्यार आमगेले परंपरेंतू 20th पीठाधिपती इंदिराकांत तीर्थ स्वामी 1903 अंतू मठ घेतले आणि 20 वर्षानंतर 1923 अंतू मठ बांधले ते डिफरन्स पळयले रे आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामीले पीठाधिपती संख्य जाता त्या न्हयशीची आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामी कितले तांगेले एक आलोचना आशिल्ली म्हळ्यार कितें सांगताची खाली तांणी हांगा डायरेक्ट मठ बांदिना उद्घाटन केलं तांणी कसं केलं की म्हळ्यार लग्न मुहूर्त नाजे खंयचे ग्रह दोष कसने आशिल्ले असल्यार ताजी निवृत्ती कितें री पर्तगाळी मठांतू वैशाख शुद्ध द्वितीय दिवस थंय लघु विष्णू हवन केलें लघु विष्णू हवन करून कडेरी आमगेले इंदिराकांत तीर्थ स्वामी शेळी म्हणले गांवांक येवन पावले म्हळ्यार ते लागीं लागीं तुमगेले गोवाच्या बॉर्डरार लेगीत शेळी म्हणून एक गांव आसा थंय येवन पावले थंयच नंतर वैशाख शुक्ल सप्तमीक वैशाख शुद्ध द्वितीयाक लघु विष्णू केले थंय तुलेन कडे स्वामी शेळी आयले आणि वैशाख शुक्ल सप्तमी दिवस दनपारा अड्डेसाक भायर सरले शेळी तुलेन अड्डेसा भायर सरले कारवार येवन पावचेक 11 घंटे जाले अड्डेसा भायर सरिल्ले स्वामी कारवार येवन पावचेक 11 घंटे जाले डिस्टन्स खाली एक 20 की 30 किलोमीटर मात्र किंतु ते न्हंय दांटून गेनू ते उट्टूची सरंजाम हे ते पोर्चुगीसाले रहदारी पत्र ते उट्टू कोरगेन येव पर्यंत स्वामी रात्री 11 घंटे जाले म्हळ्यार तेन्नाचें प्रयाण थंयतुल्यान हांगा येवचें कितले त्रास जाता अशें मुगेन तुमी लक्षात हाडना गोवा तुलेन मंगळूर
पावेपर्यंत 19 न्हंय दांटून वचक आसली. 19 आता तुम्ही जावका जाल्यार काउंट करा. तुम्ही आता कारवारातून ना जाल्यार तुम्ही गोवातून भायर सरल्यार तुम्ही ब्रिजेस लॅक केल्यार तुमकां 19 ब्रिजेस तुमकां मेळटा. तांतू आशिल्ल्यान तो व्हड म्हळ्यार एक काळी नदीचे कारवारचे आणि दुसऱ्याचे शरावती होन्नावर. हे 2 पास करून गेलो मंगळूर पावचे म्हळ्यार कितले साहस केले, कशी तांणी बांधले. आणि हे उड्डूची बांदचेक फातोर उड्डूची गोवातून तेंची कुशलकर्मी त्या उड्डूची गोवातून पेटयत आशिल्ले. हांगा तुम्ही पळोव येता कावी आर्ट दिसता सा. तुम्ही त्या पेंट दुसरे नमुने पेंट तुमकां कावी आर्ट दिसता त्या उड्डूची गोवन आर्किटेक्ट थंयची तुल्यान हांगा पेटोवन गेलो स्वाम्यान ते कार्य करून घेतले. तसने स्वाम्यान केलें तसले मठाच्या शतमानोत्सवाक आमी हांगा पाविल आसाची आमगेले उपस्थितीन हे कार्यक्रम जाता आसा. आणि तुमगेले उपस्थितीन तुमगेले जीवमानान तुमकां अवकाश मेळटा आसा. फाल्यां कोणा मेळटा आमकां खबर ना, बट आज तुमकां हे प्राप्त जाल्लें आसा. असल एक इतिहास आशिल्लो तसले आमगेले कारवार मठ. आणि आमगेले स्वाम्यान वैकेची 1978 अंतू हांगा अष्टबंध प्रतिष्ठापन केले. तदनंतर हांगा 2000 अंतू स्वाम्यान हांगा सभाभवन बांधले. आणि आमगेल गुरून वैकेची आमगेल इंदिराकांत तीर्थ स्वाम्यान इतले साहस केले, इतले परिश्रम घेतले निमित्तान आज आमी खंयचे सभागृहांत बसले. त्या सभागृहा नाव वैकेची इंदिराकांत तीर्थ सभागृह आसा. आणि हेची सभागृहांतू 2001 अंतू आमगेल स्वाम्यान हांगा चातुर्मास केले. आणि चातुर्मास करून वैकेची 20 वर्ष जाले. आणि त्या 20 वर्ष आमगेल इंदिराकांत तीर्थ स्वाम्यान पीठाधिपती सांग. सो तुम्ही कशीही लॅक केल्यार कशी मागशी वचा मुखार वचा कशी केल्यार वैकेची खंय ना जाल्यार खंय हे संख्या आमकां प्राप्त जाता आसा. आणि तो आयच्या दिवसाक आमकां गोत नाशिल्लें प्रोसेशन इतले जोरदार जाता म्हणून गेलो. आमी माधव भट्टा सांगलें तुमगेलें प्रोसेशन बरें जालें म्हणून आमी ताका तांतू बशील कडेची सांगलें हांगा येवन सांगता म्हणून न्ही. आमकां मस्त संतोष जालें की इतलो उत्साहान कारवारचे लोक उपस्थिती आसाची. आमी लेकिले थोडे लोक उरताले म्हळ्यार आयचे म्हळ्यार गुरुवार आसा लोक थोडे येवचे थोडे हे जाताले. शनिवार आयतार जर लोक येताले बट शनिवार आयतारा कित लोक जावका त्या उठूची गुरुवाराकच उठू लोक आयिल आसाची. आणि तुम्ही येवन गेलो ह्या कार्यक्रमात उपस्थिती घाल बद्दल आम्ही संतोष व्यक्त करताची. मुखावेल 4 दिवस अनेक कार्यक्रम हांगा गांथून घेतिल्ले आसा. कृष्ण मूल मंत्राचे हवन आसा हांगा आणि कृष्ण रुक्मिणील्या कल्याणोत्सवाचे ही कार्यक्रम गांथून घेतिल्ले आसा. आणि 19 तारीखाक हांगा सभा कार्यक्रम वैके दवरिल्लो आसा. हे सर्वही कार्यक्रमांतू कारवारच्या लोकांना उपस्थिती उरून गेलो. आमगेले कृष्ण देवालय तशीच रामदेव वीर विठ्ठलाले कृपा आशीर्वादाक पात्र जाता म्हणून आमी लेखलेची. देव सगळ्यांक बरं घडोवो. तुमगेले जीवनांतू तुम्ही करता आसले उद्योग व्यवसायांतू तुमगेले कसण्याची कामना असल्यारी इच्छा असल्यार ते सर्वही देव परिपूर्ण करो अशी देवचरणी आणि गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेले आशीर्वाद पर भाषणाच्या मंगल घडयताची. श्री कृष्ण.